मगर एक प्रश्न जो आसा आज गोंयची जनतेचे मुखार निर्माण जाला की गोंयान जे आसा जे 1991 जे PSI म्हणून जॉईन झाले बॅच 14 बॅच जो PSI जो आसा 14 बॅच जो PSI म्हणून जॉईन झाले आणि ते PSI जे आसा 2002 जे आसा ते PI म्हणून प्रमोट झाले आणि 2002 2018 झाले आज 2002 ते 2018 जवळजवळ 16 ते 17 वर्षां हे PI जे आसा अजूनच ते PI म्हणून आसा अजून ते DYSP म्हणून त्यांना कित्याक प्रमोट करता ही सरकार त्यांना कित्याक तशी दौरता आमकां काय कळना 18 वर्षां DYSP PI जे आसा हे DYSP जे आसा जायना हे गोंयचे न्हू मनोहर पर्रिकराचे प्रश्न निर्माण जाता की बाबा मनोहर पर्रिकरान हांकां कित्याक दवरल्या ते या मुख्यमंत्र्यान यांचे डिपार्टमेंटान DGP जावं आमची होम सेक्रेटरी नितीन आमोणकर जावं हांची फायल्यो तुम्ही कित्याक पेंडींग दवरल्या कित्याक हांकां हांचो हक्क मेळना हांव म्हणटा तेंचेर करप्शन आसा तेंची बाळां भुरगीं आसा तेंचे घर आसा तेंचे संवसार आसा तेंकाय लायफान प्रमोशन जावपाक जाय आमकां हेंय आयकूंक येता की भायल्यान दुसरे पोस्ट क्रिएट करून नवे जे आसा हे 15 जे DYSP जे आसा डायरेक्ट रिक्रूट करपाचे आसा हो अन्याय हे PI-चेर कित्याक कित्याक आमकां गरज पडटा की आमकां दुसरे भायले IPS ऑर IAS हाडून हांचे मुखार दवरपाक लागून तुम्ही न्याय हे खंयचे पयली सरकारान केला म्हणून तुम्ही हांचेर बडी पडनाका तेंचो जो हक्क आसा सो तेंचो हक्क तुम्ही दिवपाक जाय म्हाका दिसना खंयचोच ऑफिसर जेन्ना ताका पगार कमी मेळटा तो ऑफिसर जो आसा काम करपाक लागून मुखार फाटी जाता तेजे मायंड मागीर डायवर्ट जाता खंयच्यान आपूण आनी खंयच्यान पयशे करूंक जाय म्हणून व्हिडिओ जर्नलिस्ट Alfred Fernandez from Panjim for HCN.